फोडकिरे बाकनार म्हणूक लागले, पळयात, देव आमच्या वाटेन आसा. पूण देव इस्रायलाच्या वाटेन नासलो, कारण इस्रायल देवाच्या वाटेन नासलो देखून. मोगाळ बाबणानो, आयज आमी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचें शिकप सोंपोवया. उरलेल्या आविसरांचें आमी शिकप आयज पळोवया. आनी फुडले फावट आमी दुसऱ्या पुस्तकाचें म्हणजे नव्या पुस्तकाचें शिकप करुया. फाटल्या कार्यावळींनी आमी पळयल्लें आसलें की जोशिया आतां आपणाचो वावर नेटान करीत आसा. ताणें मुर्ती पुजा बंद करून तिच्या पसत लागणारें सामोन लासून उडयल्लें आसलें. ताचे उपरांत ताणें मनशाची बेट करताले तेंय बंद करून उडयल्लें आसलें. मोलेक ह्या नांवाच्या देवाच्या मुखार ल्हान भुरग्यांच्यो त्या वेळार बेटो करताले, म्हणजे ल्हान भुरग्यांक त्या सुवातेचेर मारताले. दुसरो राजा म्हणजे दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 23 आविसूर आनी 10 ओळ. जोशियान फोडकिऱ्या देवांच्यो वेदी, तांच्यो मुर्त्यो त्या सुवातेवेल्यान पयस केल्ल्यो आसल्यो. हें जें कितें बरें ताणें केलें तें खूब उत्तम आनी बरें जावन आसलें. ताचे पयलीं ज्या राजांनी ज्यो मुर्त्यो देशांत हाडलेल्यो आसल्यो त्यो सगळ्यो ताणें मोडून आनी फोडून उडयल्ल्यो आसल्यो. तांचीं घरां ताणें मोडून उडयल्लीं आसलीं. आनी हें ताणें खूब बरें आनी उत्तम काम केल्लें आसलें. जुदाचे शिमे भायर सुद्दां ताणें आपणाचें काम वाडयतलें आसलें. तो बेतेल ह्या सुवाते पर्यंत ह्या कामा पासत गेल्लो आसलो. मोगाळ बाबणानो, सोलोमनाच्या काळार जराबामान देशाचे कुडके केले आनी ताणें बेतेल ह्या सुवातेचेर पाडकुल्याची पुजा करूंक सुरवात केल्ली आसली. पूण जोशियान एक बरें काम केल्लें आसलें. ताणें लोकांच्या मनान नवी उर्बा उत्पन्न केल्ली आसली. ताणें पास्काच्या परबेची परत सुरवात केल्ली आसली. इश्टानो, पास्काची परब पाळप ही एक बरी गजाल जावन आसा. ही परब जायतो तेंप पर्यंत तांणी करूंक नासली. लोकांनी त्या परबेकडेन लक्षूच दिवंक नासलें. तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना इस्रायल लोक इजिप्तान गुलामपणांत जियेताले तेन्ना देवान तांची सुटका करूंक मोजेसाक उपेगान हाडलेलो आसलो. इजिप्ताचो राजा फारो वो इस्रायलाची सुटका करिनासलो. तेन्ना देवान तांचेर जायत्यो पिडा हाडलेल्यो आसल्यो आनी निमाणे सुवातेर ताणें इजिप्ताच्या मालगोड्या पुताक मारून उडयल्लो आसलो. आनी त्याच वेळार ताणें जुदेवां पासत पास्काचे परबेची सुरवात केली. ताणें आपणाच्या दाराच्या कासिलाचेर मेंढराचें रोगत लावचें अशी आज्ञा तांकां दिली. म्हणजे जेन्ना देवाचो दूत इजिप्ताच्या पयल्या जल्मल्ल्याक मारतलो तेन्ना जुदेवांच्या दाराचेर आसलेलें मेंढराचें रोगत पळोवन तो तें घर सोडटलो आनी दुसऱ्या घरा वेतलो. आनी त्या घरांतल्या खंयच्याच मनशाक कांयच जावचें ना, म्हणजे त्या घरांतलो मालगडो पूत मरचो ना. पूण इजिप्ताचो मालगडो पूत मरून वेतलो, कारण ताणें इस्रायल पोरजेच्या विरुद्ध सगळें केल्लें आसलें. मोगा इश्टानो, ह्याच दिसा जुदेवांक देवान सुटका दिल्ली आसली. ही पास्काची परब दुनिया जेजू क्रिस्ताचें चित्र आमकां दाखयता. जेन्ना आमी क्रिस्ताक सोडवंडार म्हूण मानून घेता तेन्नाच देव आमकां पातकांतल्यान आनी सैतानाच्या गुलामपणांतल्यान सुटका फावो करता. मोगा बाबणो, जुदाच्या निमाण्या राजाच्या वेळार
सगळे सुवातेचेर उठावणी आयलोली आसली. पूण उपरांत कांय राजांच्या कारणाक लागून देव तांकां परत गुलामपणान धाडून दिता. दुसरे राजाचें पुस्तक 23 आविसर आनी 29 ओळ. जोशियान घरा रावंक जाय आसलें. बाकीच्या गजालींनी ताणें वांटो घेवंक नाका आसलो. पूण तो ह्या सुवातेर झुजान वांटो घेता आनी त्या सुवातेर तो मरून वेता. जोशिया देवाचो व्हड आनी बरो चाकर जावन आसलो. ताणें हें व्हड पिशेपण केल्लें आसलें. ज्या झुजान ताजो कांयच संबंद नासलो त्या झुजान तो वांटो घेता. मोगा भावभणो, ज्या सुवातेर आमची कांयच गरज ना त्या सुवातेचेर आमी वचूंक जायना. आमी जोशिया सारकी गडबड करूंक जायना. जर अशें केलें जाल्यार आमची परिस्थिती तशीच जावंक पावतली. क्रिस्तांव जिवितांत जर आशिर्वाद घेवंक जाय तर जण एक गजाल देवाचे खुशे प्रमाणे आमी करूंक जाय. आतां पळोवया 23 आविसर आनी 31 ते 33 वळींनी. तुमकां दिसतलें की जेहोआहाज आपणाच्या वडिलांच्या पावलांचेर पावल दवरून चलतलो म्हूण. पूण तशें जावंक ना. तो एक वायट राजा जावन आसलो. ताणें चड काळ राज्य करूंक ना. ताणें 3 म्हयने राज्य केल्लें आसलें आनी उपरांत तो मरून गेलो. 34 ते 37 वळींनी आतां आमी पळोवया. जेहोयाकीम वो जोशियाचो दुसरो पूत जावन आसलो. ताणें 11 वर्सां राज्य केल्लें आसलें. तोय एक वायट राजा जावन आसलो. आमी आतां वायटा कडल्यान आनीक वायटा कडेन वचत रावतात. जेहोआहाज वायट आसलो पूण जेहोयाकीम ताज्याहून वायट जावन आसलो. इश्टानो, दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान 24व्या आविसरान इस्रायल लोक गुलामपणांत कशे गेले ते आमी पळयतले. 24 आविसर आनी 1 वळ. इजिप्ताच्या राजान जेहोयाकीम हाका राजा केलो. पूण बाबिलोनाच्या नबुकदनेसरान ताचें सगळें राज आपणाच्या हातान घेतलें. आनी आतां नबुकदनेसर जुदाचेर झुजूंक आयलोलो आमकां पळोवंक मेळटा. तेन्ना जेहोयाकीम ताजो 3 वर्सां चाकर म्हणून रावलो आनी उपरांत ताणें ताच्या विरुद्ध बंड केलें. 24 आविसर 2 आनी 3 वळ. आमी पयलींच पळयलां की मानशे एक दुश्ट मनीस जावन आसलो. ताच्या काळार देवाची महिमा मंदिरांतल्यान गेल्ली आसली आनी ही गजाल एकदम दुखाची जावन आसली. जाणें आमकां जिवीत दिलें तोच जर आमच्यांतल्यान भायर सरून गेलो तर आमी अनाथ अशें जावन आसा. पूण तो गेलो आमकांच लागून. मोगा भावभणानो, देवाचें उतर आमच्या कानाचेर सदांच पडटा आनी हें सदांच पडटा आसतना सुद्दां आमी तें मानून घेवंक तयार आसून. कित्याक आमचीं काळजां आजुनूय गर्वान भरलेलीं आसा देखून. आमचें पातकूच आमचो नाश करूंक शकता. पातकाची मजुरी मरण जावन आसा आनी आमकां तातूंतल्यान कोण साल्वार करूंक शकता? जर आमकां आमच्या पातका पासून सुटका जाय तर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं नितळ जातात. पूण आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. जो कोण आपणाचें पातक घेवन दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन येना तर ताची पातकां कशीं बोगसतलीं? मोगा भावभणानो, संवसारांत तो एकलोच असो देव आसा की तो सगळ्या संवसाराच्या मनशाच्या पातकां पासत बोगसणें दिवंक शकता.
ताणें आपणाकूच संवसाराच्या मनशां पसत भेटयल्लो आसा. खुर्साचेर लोजेचें मरण तो मेलो. तुमच्या आनी म्हज्या पातकांचें फारीकपण ताणें दिलें. आमकां ताणें जिवीत दिलें. ताचे शिवाय आमकां कोणूच जिवीत दिवंक शकना. आमच्या पातकां पसत कोणूच मरूंक शकना. कोणेनूच खुर्साचेर मरून आमकां जिवीत दिलें ना, तर फकत दोनया जेजू क्रिस्तान आमच्या पातकाचें फारीकपण दिलें. ताणें उदका सारको आपणाचो जीव ओतयलो. हें फकत तुका आनी म्हाका लागून. आमच्या पातकाचें वजें ताजेर घातलें. आमच्या सारक्या पातकी लोकां पसत संवसारांत कोण मरूंक शकता? देवान पातका पासून सुटका करूंक दोनया जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. कारण तोच वाट, सोत आनी जिवीत जावन आसा. ताजे शिवाय कोणूच आमकां सुटका दिवंक शकना. मोगाळ बाबळांनो, पयलो राजा 24 आविसूर 5 ते 7 वळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या सुवातेर बापायचें आनी पुताचें नांव सारकेंच आसा. हीच जमीन देवान आब्रामाक दिल्ली आसली आनी ताचे उपरांत ताचे संसदेक ती दिल्ली आसली. आतां ह्या सुवातेचो ताबो जुदेवांकडेन आसचे बदले बाबिलोनाच्या हातांत आसा. हें कित्याक? 8वी आनी 9वी ओळ. हाजे कारण तांणी पातकान चलचें सोडलें ना आनी तांणी देवाच्या विरुद्ध बंड केलें. देवाच्या विरुद्ध ते वागले. देवान तांकां ही सुवात एकाच कारणा उद्देशीं दिल्ली आसली. कारण देवान जी आब्रामाक बासावणी दिल्ली ती बासावणी पूर्ण करच्या पसत. ती अट म्हणजे देवाची आज्ञा तांणी पाळूंक जाय आसली. त्याच पसत देवाची ही व्हड बासावणी तांकां देवान पयलींच दिल्ली आसली. जर तुमी आपणाची आज्ञा पाळशात तर ही सुवात तुमकां मेळटली. त्याच पसत देवान तांकां इजिप्तांतल्यान भायर काडलेलें आसलें आनी अरण्यांतल्यान तांकां चलयलें आसलें. पूण ही गजाल कितली सोत आनी खरी आसा ती पळया. पूण आयज देवाची सुवात बाबिलोनाच्या हातांत आसा. बाबिलोनाचो राजा ताजेर आपणाचें राज करता. 24 आविसूर 10 ते 20 वळींनी आतां पळोवया. राजाक आनी बाकीच्या लोकांक गुलामपणांत व्हेल्ले आसले. हें सुमार क्रिस्ताच्या जल्मा पयलीं 605 वर्सां जालें. इश्टानो, ही एक दुखाची गजाल जावन आसा. सिदकिया वो जेहोजाकिमाचो चुलतो जावन आसलो. ताणें राजाच्या घराण्यांत आनी ताच्या वागण्यांत कांय सुदारणा करूंक ना आनी हेंच कारण मनशाक गोर वाडटा आनी मनशाचो नाश जावंक पावता. सिदकिया मूळचोच एक वायट राजा जावन आसलो. ताणें देवाच्या विरुद्ध बंड केलें. असले लोक संकश्टाच्या वेळार दुसऱ्याक आनी देवाक गुन्यांवकारी करतात. 20वे वळीन जर आमी पळयलें तर आमकां दिसता फोडकिरे बाकनार म्हणूंक लागले, पळयात, देव आमच्या वाटेन आसा. पूण देव इस्रायलाच्या वाटेन नासलो, कारण इस्रायल देवाच्या वाटेन नासलो देखून. मोगाळ बाबडानो, जायते लोक अशें म्हणटा आसतना आमकां दिसता की जें कितें हांव करतां तें देवाचे खुशे प्रमाणे करता. देवान तें म्हाका करूंक लायलां. पूण ती गजाल एकदम फोटकेरी जावन आसता. मनीस आपले येवजणेन सगलें करता, आपणे येवजणेन चलता आनी म्हणटा ही देवाची खुशी. हांकांच तर फोटकिरे बाकनार आमच्यांनी म्हणूं येता. आयज पासून जायते अशे लोक आमकां सरभोंवतणी रावतात त्या सुवातांनी पळोवंक मेळटा. खरेंच मोगाळ भाव भयणानो,
देवाची खुशी नासतना ही देवाची खुशी म्हणप म्हणजे एक व्हड पातक जावन आसा. जें कितें आमी करता तें आमी करतात त्या सुवातेचेर देवाची खुशी आसना. पूण आमी जर देवाक सांगलें, दुनिया हें तुजे खुशे प्रमाणे जावं न्ही, तर देव आपणाचे खुशे प्रमाणे करता, तेन्ना आमी म्हणूं येता की हें देवाचे खुशे प्रमाणे जालें म्हूण. मनीस चुकता आनी देवाक तो गुन्यांवकारी करता. मुगायश्टानो, जुदेवांच्या लोकांची हीच आडकोळ आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. ते देवा पासून खूब पयस गेल्ले आसले, तरी तांकां दिसलें की ते देवा पासून पयस नाच, देवा पासून ते लागींच आसा आनी देव तांची राखण करतलो. आतां 25व्या आविसरांत आमकां पळोवंक मेळटा की झुजांतले उरलेले लोक सुद्दां गुलामपणांत गेल्ले आसले. बाबिलोनाचो राजा नबुकदनेसर आनी 3 फावटीं जेरुजालेमाचेर आक्रमण केल्लें आसलें. ताणें राजाच्या घराण्यांतले सगळे लोक, तशेंच सैनीक आनी बरे कामगार ह्या सगळ्यांक गुलामपणांत व्हेले. पूण ताजे कडेन जेरुजालेमाचो नाश करूंक जालो ना. नबुकदनेसरान सिदकियाक जुदेवांचो राजा केल्लो आसलो, पूण कांय वर्सांनी सिदकियानूय बंड केल्लें आसलें आनी निमाणे वेळार नबुकदनेसरान जुदेवांचो नाश केल्लो आसलो. नबुकदनेसराच्या सैनिकांनी सगळें व्हेल्लें आसलें. मंदिरांतल्यो सगळ्यो मोलाच्यो वस्तू ताणें व्हेल्ल्यो आसल्यो. ही सगळी गिरेस्तकाय ताणें बाबिलोनांत व्हेल्ली आसली. दानियेलाच्या पुस्तकांत मंदिरांतल्या व्हडल्या वस्तूचें कितें जालें हें दाखोळ केल्लें आसा. सगळें जेरुजालेम ताणें लुटलेलें आसलें. जेरुजालेमाक ताणें उजो घातलेलो आसलो आनी ती गोबराची मोठी रात जावंक पावली. मोगा बाबणानो, जेरुजालेम नगर 27 वेळा लासून उडयल्लें आसलें, पूण परत परत त्या गोबराच्या राशीचेर नवें जेरुजालेम तयार जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. आयज दोंगराचेर जें जेरुजालेमाचें शार आसा तें पयलीं नाश केल्ल्या शाराचें परत बांदलेलें शार जावन आसा. खरेंच त्या शाराचो नाश करूंक जायत्या जाणांनी चिंतलो, पूण शेवट कोणाच लागीं घडून आयलो ना. जे लोक त्या सुवातेचेर आसले ते लोक देवाचे जावन आसले. नबुकदनेसरान गदल्या नांवाच्या अधिकाऱ्याची नेमणूक त्या सुवातेचेर केली. पूण मोगा बाबणानो, ह्या लोकांनी जेरेमिया बाखनाराक आनी त्या सुवातेचेर आसलेल्या अधिकाऱ्यांक आयकलें ना. म्हणजे जें कितें ताणीं सांगलें तें ताणीं आयकून घेतलें ना आनी ताणीं त्या गदल्याक जिवंत मारलो. दुसरें राजाचें पुस्तक 25वो आविसर आनी 25 ते 26 वळींनी आतां आमी पळोवया. जायतो लोक भिवून इजिप्ताच्या देशांत पळून गेले. ते सुवातेर ताणीं घरां बांदून रावंक सुरवात केली आनी जेरेमियाक तांच्या सांगाता वयचें पडलें. दुसरें राजाचें पुस्तक 25वो आविसर 27 ते 30 वळींनी आतां आमी पळोवया. बाबिलोनाचो राजा जाल्या उपरांत अविल मोरोदक ह्या राजान ताज्या राज्यांतल्या किरमिदोरांक बक्षिलें. जरी ताज्या राज्यांत बाकीचे राजा गुलामपणांत आयलेले आसले तरी ताणें तांकां मानाची सुवात दिल्ली आसली आनी ही गजाल खूब अजापाची जावन आसा. आयज जरी इस्रायल पोरसां गुलामपणांत ना तरी तांकां आजुनय सोडवणदाराची वळख ना. पूण ज्या दिसा तांकां ही खबर कळटली तेन्ना ते सगळे थारण जोडून घेतले आनी हें थारण तांकां सासणाचें जिवीत म्हूण फावो जातलें आनी तेन्ना ते सगळे सोर्गीच्या राज्यांत वेतले. तर मोगा बाबणान, देवाची उतरां
आयज तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत जावन आसा. आयज आमचें तारण जावंक ना जाल्यार आमी सर्गीच्या राज्यांत वचूंक पावचे ना. जर आयज तुका दिसता तुका हें तारण जाय तर तुजें जिवीत दोनया जेजू क्रिस्ता मुखार उक्तें कर. तुजें पातक तूं लिपोवन दवरूं नाका. तुज्या पातकाचें बोगसणें माग. आयजूच दोनी जेजू तुका बोगशितलो आनी सासणाचें जिवीत दितलो. तर मोगा बाबणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.